19th जून मुकेरपूल कित्या हाँ दुलोब आनी लानवीक कालजाचो नियाळा कादर आयज आमी सोगलीं खूंय देवो सावना थूंय रोखडेंच आमच्या दुडवा आनी हुशारकाये वरवीं सुरू कोत्ता त्या पासत क्रिस्ताचे भक्त जायते शिंपडलोले आसात पूण दुखाची गजाल म्हळ्यार क्रिस्ताक ओळखतले आनी ताचो अनुभव घेवंक भागीवन आनी आत्मीक जिवीत जियेतले भोव थोडे आसात जेजू क्रिस्ता पासत मरूंक राजी आसलोली आयज आल्तारचेर भागीवत जाल्ली दिसतात आनी भोव थोडीं आमच्या धर्मांत आनी समाजांत मेळटा आयच्या वाचपांत धर्मदूताच्या पुस्तकांत आमी इत्सेवाच्या बोलयेची खबर आयकता इस्तेव जावन आसा पयलो मार्तीर जेजूच्या दुलोब मोगा पासत फातरांनी ताका जिवेशी मारलो कित्याक जेजूच्या मोगान तो पिसो जाल्लो आनी ताच्या काळजाक आपलें जिवीत ताणें भेटयलोलें जेजू शुभ वर्तमानांत आमकां दोर एकल्याक उलो मारता आमचें जिवीत दुसऱ्यांक न्हीद शांती समाधान दितलें जावंक आनी आपल्या मोगा पासत सोंसतल्यांक आपुणूय समाधान आनी तारण दितलो हें परगोडटा जो कोण ताच्या दुलोब काळजाक आपलें जिवीत भेटयता ताका शांत आनी लानवीक काळीज दितलो जानवायेन भोत्तलो आनी आपलो वावर फुडें व्हरूंक ताका भिरांत आसची ना जेजूचो वावर करूंक आमी सगळीं भियेता पूण ताचो धर्म देवस्वा वरवीं चलूंक सगळीं हुशार बापा म्हाका बोली न्हय पूण सेवा जाय म्हजो थाराव देवस्वाव न्हय पूण गरजेवंताची सेवा करूंक कश्टांतल्यान दुसऱ्यांक न्हीद दिवंक वावुरतलीं